वाळपयच्या पोस्ट ऑफिसांत लोकांक दर फावटी आपली कामां करून घेवपाक तिश्चत रावचें पडटा. पोस्टां स्टाफाची कमतरता आसा म्हूण लोकांची कामां थंयच हुमकळटा. आरडीएक्स गोवा खातीर वाळपयच्यान निलेश परवार. सध्या स्टाफ थंय कोण ना, एकूच स्टाफ आसा सध्या, ती बी लेडीज. पयलीं 2 आसली, एक ट्रान्सफर रिटायर जाली ती, आनी फक्त एकूच लेडीज स्टाफ आसा. आनी प्रॉब्लेम जाला कितें, तूं रजिस्ट्री एडी चालू करी तांकां ते आर डी घेवपाक मेळना, आर डी करी एडी घेवपाक मेळना. आनी जाणटे हांगा 9क येता आनी 12क घरा वयता. सगळ्याक तोच प्रॉब्लेम जाल्लो. मदीं तेंचो तो नॅट वयता म्हणटा, कनेक्टेड वयता म्हणटा. आमी कितें कोणाक सांगूंक शकना आनी ती आमकां कितें सांगना. ही आतां म्हाजी रजिस्ट्री एडी, हे आतां 15 दीस जाले हांव येता येता पोस्टान येता, अजून मेरेन त्यो घातलें ना भितून. ती म्हणटा कितें BSNL net सारकें ना, कनेक्टिविटी ना, सर्वर डावन आहा. हेच फक्त प्रॉब्लेम फेस करचो पडटा. लोक हांगा 12 मेरेन रावन तेंची कामां जायना. एक सादी विड्रॉल लागता ती पोस्टल आर डी भरता जाल्यार तांकां 9क येवन 12क वयचें पडटा. हेच फक्त प्रॉब्लेम. आमी तुमचे कडेन मागता की तुमी कितें तरी करून ते प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक. आयज हे पोस्टान 15 दीस जाले कनेक्टिविटी ना. BSNLचे कनेक्टिविटी लायतात ते, पूण 15 दीस जाले आयज आमचे हे सर्वीस सारकी ना तेंची. आनी तेंचे पोस्टान हे बी येवना, स्टाफ बी ना. एडमिनिस्ट्रेशन तांकां सांगलें कितले फावटी, पूण हांगा स्टाफ घालूना. आनी आमी हांगासर RDA भरता, हांगासर कोण PLO भरता, खूब कितें कितें भरता, पूण तरी पण तेंच्यांनी हांगा पणजेच्या लोकांनी हांगा तांकां ऑफिसान हांगासर तेंचे स्टाफ हाडुना. आनी हांगासर अशें केल्लें की सदांच आमी आतां 1 म्हयनो जाल्यार भुरगे येता, लोक येता, जाणटे येता आनी ते सिनियर सिटीजन येता, तांकां सुद्दां हांगा उबे दवरून ते हें करता, कितें करता, कनेक्टिविटी ना म्हणून धांवडटा तांकां. सदांच हे प्रॉब्लेम फेस करतात सपूर. आनी हे आतां हे BSNLचे आयज कनेक्टिविटी नासल्या कारणान हे आयजूय तसोच प्रॉब्लेम जाल्लो आसा. आनी आयज सगळे लोक बेजार जाल्लेले आहा. आनी आमकां हे 15 आतां हे आमी पयशे भरता न्हू, तांकां 15 दिसांनी आमकां इंट्रस्ट भरपाचो पडटा. आनी हे कितले आतां आमी हें करता, 100 रुपया 200 रुपया आमकां इंट्रस्ट भरपाचो पडटा. 15 आतां कोणाचो ड्यू डेट जाल्ली आसा ती तशेंच उरता तेंचे. म्हणजे हे आतां लोकांनी कितें करपाचें हें तुमी ह्या स्टाफ पोस्ट ऑफिस आनी वाळपयच्या हांकां आपोवन तेंच्यांनी पणजे सारके एडमिनिस्ट्रेशन सांगून हांगा ते लोकांक हाडून स्टाफ हाडून तेंच्यांनी बसोवपाचें आनी बेगीनच्या बेगीन लोकांक सोय करून दिवची अशें आमी मागणें मागता.